दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श तुझो सोमिया भोव मोगाचेनो तुमकां समेस्तांक म्हज्या नामान आनी प्रणाम. देवाच्या उतरांचेर नियाळ करच्या खातीर हांव तुमच्या लागीं येवन पावतां संवसारार खंयसर आसल्यारी आनी तुमी हांगासर दैवीक उलोरेतीर मंदीर मुल्की मँगलोर येवन पावतात. देवाची कृपा आमकां सांगाता मेळयता. ह्या दिसांनी देवान आमकां अवकाश दिला, वेळ दिला, पावट दिला देवाच्या उतरांचेर नियाळ करूं. तर मोगाचेनो आज आमी सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रा विशांत नियाळ करया. म्हाका उगडास आयलो एक आवय बापूय घरांत एका भुरग्याक व्हड करनासली. बापूय कामाक गेल्ल्या वेळार जॉबाक गेल्ल्या वेळार सांजेर भुरगो आवय लागीं एक सवाल विचारता. कित्याक म्हळ्यार विज्ञान पाठ वाचल्या उपरांत समाज पाठ वाचल्या उपरांत ताका एक सवाल दोसी लागलें. तें सवाल तो आवयक विचारता, मम्मी मम्मी आमी कोणा थावन आयल्या म्हणजे मनीस कोणा थावन आयलो. खंय गी हांव थंय हांगासर वाचतां मास्टरांनी सांगिल्लें म्हाका अशें समजता की मनीस मांकडा थावन मन जाती थावन आयला म्हणून. तूं कितें म्हणटाय. मामी म्हणाली, आळे पुता आमी देवा थावन आयल्या. पवित्र पुस्तक आमकां समजयता देवान आदाम आनी येवेक रचलें आनी आदाम आनी येव पयलीं आवय आनी बापूय ह्या संवसारांतली आमची आब आनी व्हडली माय तांचे थावन आमचे पुर्वज जल्मोन आयले आनी आमी जल्मोन आयल्या. देवान आमकां धरणीच्या धुळींतलो रचलो आनी धरणीच्या धुळींतल्या रचलेल्या मनशाच्या नाकाच्या फुडांनी देवान आपल्या जिवाचो स्वास फुंकलो. म्हणजे म्हजे थंय तुजे थंय देवाचो आत्मो आसा अशें तिणें आपल्या पुताक बरें करून विवर्शितना बापूय कामां थावन घरा आयलो आनी तितल्यार आवय भुरग्याक सोण ताका च्या करूंक म्हणून कुजनाक गेली. तितल्यार भुरगो बापाय लागीं उलयता आसतना बापूय ताका म्हणूंक लागलो, पुता आवय लागीं कितें उलोवन नासलोय. पुतान डॅडीक म्हळें, डॅडी म्हज्या मतींत एक सवाल आयला. आमी मांकडा थावन मन जाती थावन आयल्या गी आमी देवा थावन आयल्या. मम्मी म्हाका म्हणटा आमी देवा थावन आयल्या. तितल्यार डॅडी म्हणलो, तशें न्ही पुता हांव तुका बरें करून समजयता. आमी मांकडा थावन आयल्या, चिंपांजी थावन आयल्या, मन जाती थावन आयल्या. आमची कूड मन जाती बरी आसा, आमच्या ते मन जातीचो स्वभाव आसा. ह्या संवसारांत इवोल्युशन जालें, विकास जालें, वाडवळ जाली. पयलें क्रिमी किटा बॅक्टेरिया आसले, उपरांत मनजाती सुकणीं सांवजां मासली जाली. ताजे उपरांत सृश्टेंत चड बुदवंतकायेचो जाणवायेचो एक जिवी जावन मनीस जालो. अशें विवर्तीस आसतना आवय च्या हाडून आयली बापायक. भुरग्यान मम्मी लागीं म्हळें, मम्मी तूं दुसऱ्यांच सांगताय आमी देवा थावन आयल्या म्हणून आनी डॅडी हांगासर म्हणटा आमी मनीस मांकडा थावन मन जाती थावन आयलो म्हणून. तर हांवें आतां कितें म्हणून न्ही जावन हांवें समजून घेवचें. आमी देवा थावन गी मन जाती थावन. तितल्यार आवय पुताक म्हणूंक लागली, आळे पुता तूं कांय कन्फ्यूज जायनाका, तुका कसलोच घुसपट गोंदळ नाका.
उडास दवर तुजे बापायच्या कुटुंबाची मांकडां तावन आयिल्लीं, वाघां तावन आयिल्लीं, सिंहां तावन आयिल्लीं, गाडवां तावन आयिल्लीं आनी घोड्यान तावन आयिल्लीं, पूण म्हज्या कुटुंबाची, तुज्या आवयच्या कुटुंबाची सगळीं देवा तावन आयलेलीं. हय, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यान आमी कोणा तावन आयल्या? हे फेसगारां बरयल्लें पत्र मोगाच्यान आमी वाचूं जाल्यार आमचें तें एक विशेश आध्यात्मीक वाडवळ जाता. आमचे जाणवाय वाडटा, दैवीक जाणवाय वाडटा. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय हांवें आनी तुवें भावार्थ दवरला. ह्या भावार्था विशयांत चड समजणी म्हाका तुका मेळटा. एफेसकारां बरयल्लें पत्र साम पावलान बरयल्लें जावन आसा. आमी एफेसा विशयांत उल्लेख वाचता आपोस्तल्या कृत्या बुकान 19व्या वसरान. साम पावलो दामास्काच्या वाटेर आसता आसतना तो कन्वर्टर जाल्लो जावन आसा. त्या दळपर्यंत तो क्रिस्तांवां विरोधी जावन आसलो, क्रिस्तांवांक लगाड काडटालो, क्रिस्तांवांक दग दितालो. पूण दामास्काच्या वाटेर समया जेजू क्रिस्ताचें दर्शन जाल्ल्यानच तो संपूर्ण तरान बदल्लो आनी मिसांव पैण ताणें करून सुरू केलें. सबार जाग्यांनी ताणें मिसांव पैण केलें. एक जागो जावन आसा एफेस, आनी हो एफेस म्हणलो जागो आधुनीक टर्की देशांत आसा. जो हांव जेजूचो आपोस्तल थंयसर आसलो आनी थंयसरचो मरण पावलो म्हणलो एक वाद आसा. ह्या थोड्यांचें चिंतप आसा. मोरी माई थंयसरच एफेसांत मरण पावली म्हणलें तसलें चिंतापी आसा. पूण साम पावलो एफेसांत सुवार्ता परगट करता. आनी हांगासर सुवार्ता परगट करता आसतना एफेसांत जाल्ली थोडी घडितां आपोस्तल्या कृत्या बुकांत आमी वाचता. एक घडी जावन आसा एफेसांत सबार म्हयने साम पावलो थंयसर रावलो. थंयसर ताणें सुवार्ता परगट करतना व्हडा उमेदीन ताणें सुवार्ता परगट केल्ली जावन आसा. देंवसार धांवडेले जावन आसा. आनी थंयसर आसतना लोक साम पावलाचें आंग वस्त्रां आ पडल्यारय गूण जातलें, ह्या साम पावलाची सावळी पडल्यारय गूण जातलें. आनी साम पावलान आ पडलेलीं वस्त्रां व्हरून लोकांचेर दवरल्यारय तांचें तें अजापां विजमितां जातलीं. अशें साम पावला थंय व्हरतीं अजापां विजमितां जावन ती आमी पळयता. आनी थंयसर त्या गांवांत शेवा म्हणलो एकलो याजक आसलो. आमच्या गांवांत आमी म्हणटा पुजारी म्हणल्या बरी, पुजा करचे आसले, याजक आसले. आनी शेवा ह्या याजका 7 जाण पूत आसले. हांचो वावर जावन आसलो पुजा करची, ह्या विविध रितीची माट मंत्र आनी दुसऱ्यो संगती करच्यो, आनी तांचें पोट भरचें जावन आसलें. साम पावलान सुवार्ता परगट करून देंवसार धांवडोवचें सगळें पळयत आसतना हांणी देंवसार धांवडोवंक सुरू केलें. सोम्या जेजूच्या नांवी आमी फरमायता देंवसारान धांवा म्हणटना देंवसार धांवतले. आनी तशेंच सोम्या जेजू क्रिस्ताचो सेवाक आपोस्तल जावन आसा. साम पावलाच्या नांवान देंवसारान तुमकां धांवडयता म्हणटा आसतना ते धांवतले. आनी अशें ते करता आसतना ते तांचें पोट भरूंक प्रयत्न करतले, म्हणजे स्वार्थान दुडवाच्या आशेन ते करतले. साम पावल तरी निस्वार्थी थरान सेवा करतालो, सुवार्ता परगट करतालो. आनी एक फावटी सेवा आनी ताचे 7 जाण पूत देंवसारा धांवडयता आसतना देंवसारच तांच्या विरोध उपराटलो. देंवसार व्हडा ताळ्यान म्हणूंक लागलो, व्यक्ती थंय आसलो तो, देंवसार हांव जेजू क्रिस्ताक जाणा, ताच्या आपोस्तलाक साम पावलाक जाणा, पूण तुमी कोण म्हणून तांचेरच आक्रमण केलें आनी तांणी घायेशें केलें. होय मोगाच्यानो, आमी सुवार्ता परगट करतना निस्वार्थी थरान करी जाय. सुवार्ता परगट करतना कितेंच आमी अपेक्षीत न्हू, पूण आमचो देव आमच्या सर गरजांनी पावता म्हणलो संदेश एक लिसांव आमकां हांगासर मेळटा. आनी एक घडीत आमी थंयसर पळयता त्या गांवांत आर्थेमी म्हणलें देवाळ आसलें एफेसांत. तें नांवार्दीक देवाळ. थंयसर व्हडलो जात्रो जातालो. 4 गांवचो लोक थंयसर कुडसातालो. आमच्या गांवांत लॉरेसाचें पुण्यक्षेत्र आतूर आसा. ह्या दुसऱ्या जाग्यांनी ते आसा. जेजू बाळकाचें पुण्यक्षेत्र आसा, सांतदूतां देवाचें पुण्यक्षेत्र आसा, सबार पुण्यक्षेत्रां आसात. वा वेलांकणी मायेचें पुण्यक्षेत्र थंयसर तामिळनाडूंत आसा. थंयसर 4 गांवचो लोक व्हडा संख्यान जमा जाता. तशें हांगासर आर्थेमी देवाळांत लोक जमा जातालो. कित्याक थंयसर आर्थेमी देवाळांत थंयसर आर्थेमी देवीची मुर्ती आसली. ती सर्गार्थानून आयिल्ली म्हण थंयसर लोक पातयतालो. आनी त्या देवीच्या मुर्ती बरी आसले, ल्हान ल्हान मुर्ती करताले, सबार जाण आसले. तांकां व्हड व्यापार वयवट थंयसर जातालो. थंयसर एकलो सोनार आसलो. त्या सोनाराक म्हणजे मुर्ती करतल्याक व्हड व्यापार जातालो. त्या सोनाराचें नांव जावन आसा देमेत्री. आनी ह्या देमेत्री सोनाराक व्हरतो व्यापार वयवट जावन तो ग्रेस जाल्लो. आतां साम पावलो मुर्ती पुजा विरोध, बॉम्ब्या पुजा विरोध लोक
लोकां लागीं उलयता आसतना लोकांनी ताची उतरां भरिंकन जिखून घेतलीं ते सबार जण खणवडतात जाले तांणी मुर्ती पुजा बॉम्ब्या पुजा करची सोंड सोडली. ह्या वरवीं देमेत्रीक विशेश नश्ट जालो देखून लोकां सगळां साळवायलें आनी साम पावला विरोध आनी ताच्या सांगात्या विरोध लोकांनी उपराट अशें केलें. आनी अशें साम पावलाक जायते कश्ट एफेसुसांत जाले. आमी जाणा म्हाका जेन्ना सुवार्ता परगट करता आसतना आमचो वांटो या आमचें प्रतिफळ जावन आसा लोकां हांव दगदोणी कश्ट अनवरां समस्या जावन आसात. दैवीक रेत्री मंदिरांतच हांगासर रेत्री दिता आसतना आमकां जाल्ले कश्ट नश्ट तुमी जाणात. म्हज्या विरोधूच जाल्ले पुलीस केसी या म्हाका जाल्लो तो वय दाल्ली दगदोणी तुमीच जाणात. म्हाका जेन्ना साम पावलांनी असलें सगळें सोंसलें जावन आसा. ताच्या एफेसा उपरांत साम पावल सबार जाग्यार गेलो थंयसर सकळ जाग्यांनी ताका दगदोणी मेळ्ळे उपरांत साम पावलाक जैलांत घाल्लें जावन आसा. आनी जैलांत तो रोमांत आसता आसतना पयले फावटी ताणें एफेसकारांक एक पत्र बरयल्लें जावन आसा. कित्याक एफेसकार ताका भोव मोगाचे जावन आसले. देवाचे भक्त या देवाचे भाग्यवंत ऑर सेंट्स ऑफ गॉड म्हणून तांकां उल्लेख करून आपलें पत्र एफेसकारांक बरयल्लें पत्र तो आरंभ करता. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र मोगाचें खंडीत जावन तुमी वैयक्तीक रितीन वाचा आनी तातूंत तुमकां विशेश आध्यात्मीक वाडावळ जाता. आनी मात न्ही एका खऱ्या क्रिस्तांवान कशें जिये जाय म्हणून मोगाचें आमकां समजता. आमी कोणांत आयिल्ल्या साम पावल आमकां भयंकर विवर्शिता. त्या पयल्या अवसरांत 3ऱ्या वळींत तावन साम पावल अशें बरयता. हरसिल्लो जावं देव आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्ताचो वें आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादान भरल्या. आनी उपरांत तो म्हणटा ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खतावेण जावच्याक संवसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यांत. आमचे वयर ताका आसल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्त थंय आपणाची भुरगीं जायशें पयलेंच नेमल्यान. म्हणजे मोगाचें न्हू तो साम पावलाचो प्रमुख संदेश सगळ्या एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत जावन आसा. देवा बापाची येवजण जाली सर्गी आनी संवसारी सर वस्तू सोम्या जेजू क्रिस्त थंय एकवटावची आनी ताच्या दैवीक शेवटाक पावोवची. सर्गी आनी संवसारी सर वस्तू सोम्या जेजू क्रिस्त थंय एकवटावच्यो आनी त्या दैवीक शेवटाक पावोवची देवाची मांडवळ आनी येवजण जाली. आनी ह्या पासत देवान म्हाका आनी तुका संवसाराच्या स्थापने आदींच विंचला. आवयच्या गर्भांत थावनूच न्ही संवसाराच्या स्थापने आदींच ताणें विंचलां आनी म्हाका तुका देवा बापाची आपणायलेलीं भुरगीं केल्या. आनी अशें देवान आमकां भुरगीं केल्ल्या वरवीं आमी देवाच्या आस्ती बदिकाचे वारेसदार आमी जावन आसा. आमच्या गांवांत एक भोव दुर्बळो भुरगो आसलो. ल्हान आसतनाच ताची आवय बापूय मरण पावली. सगळीं बेजाराय उसरावंक लागलीं हो भुरगो आतां अनाथ जालो कोण ताका पळयता म्हूण. त्याच गांवांत ग्रेस्त आसली एक काजरी जोडें. त्या ग्रेस्त काजरी जोड्यां भुरगें नातलें. तांणी ह्या भुरग्याक तांचें जावन आपणायलें. पोस्को घेता म्हणटात पळय आपणायलें. आनी ताचे उपरांत तांचो भुरगो हो जालो. आनी तांचो भुरगो जाल्लोच म्हाका तांची ग्रेस्तकाय ह्या भुरग्याक मेळ्ळी. त्या पर्यंत तो एक अनाथ तो एक दुर्बळो गताता नातलो कांयच नातलें ताचे लागीं. पूण हांणी आपणायल्या वरवीं त्या ग्रेस्तांची सर ग्रेस्तकाय तांची जाली. आनी उपरांत ताची आपणायलेल्या त्या आवय बापायची आस्त बदीक सगळें ताचें जालें. त्याच रितीन मोगाचें देव म्हाका तुका आपणायता आसतना कसली ग्रेस्तकाय आमची जाता म्हणून साम पावल आमकां विवर्शिता. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या खुर्साच्या मरणांतय आमकां मेळची ती ग्रेस्ताय कितें म्हणून हांव वर्णू म्हणटा साम पावल एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत. कसली ग्रेस्तकाय आमची सोर पातकां आमकां बगसतात. आमी मोगाचें आमी भारत देशांत आमी जिवन आसा. आमचे शेजारी आमचे सांगाती हेर धर्माची आमकां म्हणटात कर्मा फलां आसा पाप दोश आसा पुनर्जन्म दोश आसा पयलेंच्या जन्माचे शिराप आसा आनी खंयच्या मन जातीचो शिराप आसा आनी खंयच्या जीवदाळीचो शिराप आसा. ह्या माट मंत्र आसात. ह्या वायटाची सकत आसा दुश्ट सकत आसा पातळाची सकत आसा सैतानाची सकत आसा. पूण मोगाचें न्हू सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या खुर्साच्या मरणांतय ह्या सर संगतींतय आमकां सोडवण मेळटा. ह्या सर संगतींतावन आमकां सुटका मेळटा. हे असले कसलेच संगती आमकां कितेंच करूंक शकनात जेन्ना हांव आनी तूं सोम्या जेजू क्रिस्त थंय आमी एकवटता. आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या खुर्साच्या मरणांतय आसची कुरपेची जर आमचे थंय मोगाचें न्हू आमी जोडून घेता. आनी दुसऱ्या अवसरांत साम पावल आमकां विवर्शिता आमचे थंय म्हजे थंय तुजे थंय पवित्र आत्मो वावरन आसा. जर तर मोगाचें न्हू आमी
एक भी जावंक पुरो भाताचें या गोवाचें या फुलां झाडांचें मातयेंत घाल्लेंच त्या बियांतय एक वरती सकत आसा एक झाड जावन एक रूख जावन वाडोवन फळ दिवचेंच आसली. त्या पवित्र आत्मा म्हळ्यार तसलें फळ देव म्हजे थंय तुजे थंय घालता. आमच्या जल्मांतच तें म्हजे थंय तुजे थंय आसा. पूण सोम्या जेजू क्रिस्त थंय हांव आनी तूं एकवटलेल्या वेळार बापायची आपणायलेलीं भुरगीं जाल्ल्या वेळार पवित्र आत्मा आमचे थंय आसलो आमचे थंय वावरूंक लागता आनी आमकां दैवीक शेवटाक व्हरून पावयता. म्हजो एकलो भारी मोगासो यासक आसलो ताच्या रुमांत ताणें ताच्या टेबला वयर आपुरबायेचीं उतरां बरोवन घाल्लीं जावन आसा. बी पेशंट विथ मी, गॉड इज नॉट फिनिश्ड विथ मी येट म्हणून. म्हजें थंय इल्लें सोंसणीक जाया देव म्हजें थंय आजून वावरना आसा. आनी एक सांगणी ताणें बरोवन घाल्ली जावन आसा, गॉड इज एवर ॲट वर्क विदीन मी. देव निरंतरी म्हजे भितर वावरता. म्हाका जेन्ना देव म्हजे थंय तुजे थंय निरंतरी वावरना आसा ताज्या दैवीक शेवटाक व्हरून पावयना आसा. म्हाका जेन्ना ह्या कोरोना वायरस घरगा वेळार थोडीं जाणां निराश जातात, देदेस्पर जातात. आपणाचें काम गेलें, या सदां करचें आसलें काम करूंक जावना, या कोणाच्या कुटुंबांत कोणाची एक हजर जावंक जावना, या वर्गांव वचोंक आसलें तें वचोंक जावना, या कितें तुका करूंक आशा आसली ती जावना म्हणून. पूण म्हाका जेन्ना असल्या कोरोना वायरस खरगा वेळार जावन दी कसले कश्ट संकश्ट वेळार म्हाका जेन्ना देव म्हजे थंय तुजे थंय वावरना आसा. हांवें आनी तुवें केवल देवा सवें सहकार दिल्या पुरो, पवित्र आत्म्या थंय सहकार दिल्या पुरो. आनी म्हाका जेन्ना पवित्र आत्मोच म्हाका तुका सोलोवन व्हरता. आनी तिसऱ्या अवस्वराक येता आसतना म्हाका जेन्ना सांत पावल आमकां वर्त्या तरान विवर्शिता, देव म्हजे थंय तुजे थंय कितें करूंक शकतलो गी म्हणून. थंयसर तिसऱ्या अवस्वरान 14व्या आनी 15व्या वळीर सांत पावल एक भोव अपुरबायेचें उतरां सांगता. म्हाका जेन्ना म्हणून तो आराम करता. तिसऱ्या अवस्वरांत 14व्या वळीर तावन ह्या पसत बापा हुजीर सरपडोन मागता, सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपलें नांव ताचें तावन घेता. म्हणजे म्हाका जेन्ना आमी एका कुटुंबांत आसा जाल्यार तें कुटुंब देवान सांगात हाडलें. हांव आनी तूं एका वाड्यांत आसा, एका फिरगजींत आसा, हांव एक याजक जावन एका रिलिजियस कॉंग्रिगेशन एसवीडी कॉंग्रिगेशन आसा, तर तें देवान आमकां सांगाता हाडलेलें. आनी देव आशेता की त्या एका कुटुंबांत, त्या एका वाड्यान, त्या एका फिरगजींत, त्या पवित्र सभेन सांगाता मेळोन हांवें आनी तुवें वावरी जाय. आनी हांव आनी तूं देवा समी एकवटान वावरता आसतना कितें जाता, मुंदरसून सांत पावल म्हणटा तेन्ना देवाच्या मोगाची रुंदाई, उबाराई, गुंडाई समजोवची सकत जाणवाय तुका मेळटली. आनी मुंदरसून सांत पावल आमकां थंयसर म्हणटा 20व्या वडीर इन वर्स 20, आमचे थंय सकत चलयतले आनी आमी मागता ताचे प्रास वा चिंता ताचे प्रास कितल्या की चड मापान सर वस्तू आसा करूंक सकतल्या देवाक पवित्र सभेंत आनी जेजू क्रिस्त थंय महिमा जावं संततेच्या संतते पर्यंत सासणाच्या सासणाक आमेन. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका जेन्ना आमी दाखलो घेवया पोरण्या तेस्तामेंतान. गोलियात एक व्हड राक्षस आसलो पॅलेस्टिनाच्या लोकांमध्ये. राक्षस म्हणजे व्हड जीव आसो, 9 फीट उबार आसलो, धडंग जीव आसो. इस्रायलीत ताका पळयल्लेंच भियेताले. तो येवन इस्रायल लोकांक भेश्टयतालो, धांवडयतालो. ताचे इस्रायल लोकांचे शिपाई सयत भियान धांवतले, झुजारी सयत गोलियाता पळोवन भियान धांवतले. जेन्ना दावीद ल्हान भुरगो हें पळयता, ताचे थंय पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आसलो, तो भायर सरता गोलियाता कडेन झुजोवंक. म्हाका जेन्ना आमी जाल्यार कितें करता आसतलें, हांव गोलियाता असले व्यक्ती आमचे विरोध रावल्या वेळार, म्हणजे व्हड एक सकत जावंक पुरो सरकारी सकत, ह्या विरोध दिवची सकत, ह्या आमकां द्वेशीत जाल्याची सकत आमचे विरोध आयिल्ल्या वेळार आमी भियान थोडे पडून केवळ दिंबीर पडोवन केवळ मागणें करता जावंक पुरो. पूण दावीद केवळ दिंबीर पडोवन मागणें करता मात न्ही, तो देवाचेर पातयेवन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेर पातयेवन आपणा लागीं त्या आसल्या त्या गवळ्याच्या पात्यांत आसले केवळ फांस फातर आनी आपणाची गोपीण फातर मातशी ती चाटी गोपीण घेवन तो झुजाक भायर सरता. पळया, देवाचेर पातयेवन तो झुजाक भायर सरलो देखून आमी चिंताव या आमी मागता ताचे प्रास कितल्या की अधीक दामाशान व्हडा मापान देव दाविदा मुखांतर वावरूंक शकता आनी दाविदा मुखांतर गोलियाताचे नाश करूंक देव शकता. देखून म्हाका जेन्ना आमी देवाचेर पातयेवन फुडें सराचें आमचें जें कितें काम करूंक आसा, आमी विश्वासी म्हणान समर्पीत मनोभावान आमी जियेस, जावंक पुरो कुटुंबा जिवीत, जावंक पुरो म्हणजे एक रिलिजियस जिवीत, जावंक पुरो एक याजकी जिवीत, जावंक पुरो आमकां दिल्लें तें मिसांव वाड्यांत फिरगजेंत या मिसांव गांवांत ह्या समाज सेवा, या एक डाक्टर जावन, एक नर्स जावन, एक इंजिनियर जावन ह्या कंपनींत तुजो वावर
समर्पित मनोभावान विश्वासी मनोभावान कर. तुजें सकाळींचें सांगणेचें मागणें तुजो पवित्र पुस्तक वाचचें, हातूंत तूं विश्वासी जा आनी देव तुज्या मुखांत केदी वर्ती कामां करूंक शकता पळय. आनी मुंदरसून सांग पावलो आमकां 4थ्या अवस्वरांत म्हणटा, आमी नीज जावन खरे क्रिस्तांव जाल्यार आमचो एकवट आमी सांबाळी जायी. आनी हांगासर पयले आमच्या कुडीचो एकवट म्हणजे आमी व्याभिचारा जावन, अनिश्कळपणा जावन, फसडेपणा जावन म्हणजे कामातोऱ्यातावन पयस रावची, सोरपणातावन पयस रावची, आळसायतावन पयस रावची. आमच्या कुडीचें पवित्रपण सांबाळी जाय. दुसरें आमचो एकवट सांबाळी जाय. आमच्या कुटुंबांत एकवट सांबाळी जाय. आमच्या कुटुंबांत एक जावन हांवें वावरूं जाय. हांवें कुटुंबांतावन मेकळो जावन म्हज्या चिंतपा प्रमाणे हांवें वावरचें न्ही. हांवें वाड्यांत, फिरगजेंत, पवित्र सभेंत एक एकवटाचो जावन हांवें वावरी जाय. सगळ्यांच्या एकवटाक हांवें वावर करी जाय. आनी उपरांत 5 अवसराक येता आसतना सांग पावलो पवित्र सभेच्या एकवटाक आनी काजाराच्या एकवटाक तो तुलन करता. तो म्हणटा पवित्र सभा सोमिया जेजूची एक व्हंकल जावन आसा. म्हणजे पवित्र सभेचें मस्तक जेजू जावन आसा. कशें जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो आनी आपणाकच बलिदान जावन भेटयलो. जशें एका दादल्यान काजारी जिवितांत आपल्या पत्नी खातीर आपणाकच एक बलिदान जावन भेटयचें आनी पत्नीन आपणाकच एक बलिदान जावन आपल्या पतीक भेटोवन दिवचें आनी दोगांयनी एकामेकाचो मोग करी जाय आनी बरें कुटुंब जिवीत मांडून हाडी जाय. पळय मोगाचें काजारी जोड्यांक कितें वर्ती जबाबदारी आसा. जशें जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो, जशें हर एका दादल्यान तो जावन आसा मस्तक. कुटुंब म्हणल्यार एका ल्हानशा पवित्र सभेचें आपणाक संपूर्ण तरान समर्पण दिवचें. आपल्या पत्नी खातीर, आपल्या भुरग्यां खातीर, पत्नीन समर्पण दिवचें आपल्या पती खातीर, भुरग्यांनी आवय बापायक विधेय जाय. हे सगळें तो विवर्सिता. आनी 6व्या अवस्वराक येता आसतना 6व्या अवस्वराच्या सुरवेरूच तो म्हणटा गुलाम आनी धन्याक विधेय जायचे. आजकाल गुलाम नात तरी आमी कंपनींत काम करतना आमकां मॅनेजर आसात, आमच्या वयर बॉस आसात, आमकां वडील आसात आनी आमी ताच्या की सकल्या हुद्द्यार आसां तर ताच्या की सकला आसां तर आमी विधेय जायची. आनी आमी जर तर उंच हुद्द्यार आसां, आमच्या की हाता सकला आसां, तांकां आमी मोगान पळयचय. आमी सर देवाचीं भुरगीं, आमी सर देवाच्या राजांत भाव भयणी म्हणलो मनोभाव सदांच आमच्या सांगात आसचय. आनी उपरांत सांग पावलां सांगची उतरां मोगाच्यान हर एक फावटी आमी उल्लेख करता. 6व्या अवसरान 10व्या वडीत निमाणें एक उतर हांव तुमकां सांगता, सोम्या थंय रावन तुमी बळवंत जायचय. कितलीं आपुरबायेचीं उतरां बळ्या मोगाच्यान थंयसर सांग पावल सांगता. कित्याक आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्ही. मोगाच्यान ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना कोणा लागीं ना जाल्यार कोणा लागीं आमकां झगडें जाता. घोव बायलांक काजारी जिवितांत झगडें जाता, भुरग्यांक आवय बापाय लागीं, भाव भयणी लागीं, शेत मारा, कामाच्या जाग्यार, समाजींत सगळ्यांनींतल्यान मोगाच्यान झुजां जातात. त्या वेळार आमी उडास दवरचें. सांपावलो आमकां म्हणटा आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्ही, आमच्या दोळ्यांक दिसता त्या मनशां विरोध न्ही, संवसारी शक्ती विरोध न्ही, बगार अंतराळा वयल्या अंधकारी संवसाराच्या आधिपत्यां आनी अधिकाऱ्यां विरोध. म्हणजे मोगाच्यान सांग पावलो आमकां विवर्सिता त्या 12व्या बळीर 6व्या अवस्वरांत आमचे भितर एक संवसार आसा आनी थंयसर एक अंतराळ आसा. म्हणजे देवसाराची खोटेपणाची सकत, अंधकाराची सकत, अंधकाराची संवसाराची ती आधिपत्यां आमचेर निरंतर प्रभाव घालूंक ते प्रयत्न करतात. ती आमच्या मोगाच्या मनशां मुखांतरच आमचे विरोध झुजोवंक पुरो. आमी द्वेश करीशें, आमी राग करीशें, आमी कामात एक वळख जायशें, आमी नाका जाल्लीं कामां करीशें, कोणा कडेन झगडाशें करूंक ती प्रयत्न करतात. तदळा मोगाचें न्हू आमी कशें झूज मांडचें असल्या वायटाच्या सक्तेचेर सांग पावल आमकां म्हणटा, सत जावं दी तुमचें खमर बांद, नीत जावं दी तुमच्या हरद्याचें कवच, सुवार्ता परगट करची उमेद जावं दी तुमच्या पांयांचे मोचे, भावार्थाची ढाल घेया त्या दळा दुस्मानाचे उज्या भाले तुमी पालोवंक शकतल्यात. ढाल म्हळ्यार झुजा वयता आसतना हेरांनी त्या तालवारीन मारूंक आमी प्रयत्न केल्यार ते एक लंकडाचें लोहाचें एक हातेर आसता, तातूंत आमी आडावंक शकता. आनी बादशावी जावं दी तुमच्या माथ्याचें शिरास्त्राण, देवाचें उतर जावं दी तुमच्या हातांतली तालवार. आनी उपरांत सांपावल म्हणटा पवित्र आत्म्याची निरंतरी मागा. वय मोगाचें न्हू बासांच्या देण्यांनी मागा, देवा गर्गा आनी होगलाप दिवन मागा, गितां गायनांनी मागा, बोपय संक्रांतीचें आराधन करून मागा, मरियमेचें कोंतासो तेर्स इतर नवयनां करून मागा. मोगाचें न्हू मागण्याच्या स्पिरितांत रावा. जिवीतच मोगाचें न्हू आमचें एक मागणें जावं दी. अशें एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत सांग पावल मोगाचें न्हू देवा तावनूच सर्गीन तावनूच एक वर्तो संदेश दिता. देवा बापाची वर्ती मांडवळ आनी येवजण जाली
सर्गी आनी संवसारी सर वस्तू समया जेजू क्रिस्त थंय एकवटावचे आनी सासणाच्या शेवटा पावोवचे. आनी ह्या देवाच्या येवजणेंत देवान म्हाका आनी तुका एक भोव वर्तें महान स्थान दिलां. देवान आमकां ताचींच भुरगीं जावन आपणायलांत. तर मोगाच्या न्हू देवान दिल्ली ती कृपा उचित देणें. दुसऱ्या वसरांत 8व्या वडीर म्हणटा, जर तर देवान म्हाका तुका वेंचून काडलां, हें देवाचें कृपेचें देणें उचित दिलां. आमी ताका कितेंच फारीक करूंक ना. ह्या खंयच्याच रितीन तें जोड घेवंक जायना. देवान तें दिलां, मोगाच्यान तें आमी स्विकार करचें आनी देवाक मानवची जिणी आमी जियोवची. देवसराचेर खोटेपणाचेर वायटाचेर जैत व्हरचें आनी मोगाच्यान सोम्या सवें सासणाक जियोवंक आमी फुडें सरचें. तर मोगाच्यान एक घडीभर आमी दोळे धांपया. देवान दिवचें आपण आमी स्विकार करया. भोव मोगाळा सर्गींचे बापा, सांब पावलान एफेस घरां बरयल्या त्या पत्रा मुखांतर कितल्या अपुर्बायेचे संदेश तूं आमकां दिता, कितल्या अपुर्बायेची लिसांवां तूं आमकां दिताय, कितल्या वर्त्या आध्यात्मीक उंचायेक तूं आमकां पावयताय. बापा, आमी चड आनी चड आध्यात्मीक रितीन अभिवृद्धी जोडीचें कर, वाडवळ जोडीचें कर. ह्या संवसारांत तुका मानवांचें असलें उजवाडाचें महिमेचें जिवीत आमी जियेचें कर. हें कार्यक्रम वीक्षण कर. म्हज्या संगी मागणें कर, नासत्या सर म्हज्या भावांचेर भयणींचेर आशिर्वाद घाल. तांची बिडा गुण कर, तांचे कश्ट हळ कर, तांचे संकश्ट पयस कर. तांकां बरें काम बरो दीस पडचो ग्रास. जें कितें आशेलां आनी जें कितें येवचेलां तें सगळें शेवटाक पोंताक पावोवंक तांचेर आशिर्वाद घाल बापा. मरणाच्या कटल्यार आसात उतर प्रायस्तां, तांचेर दया दाखय बापा. तांच्या उतर प्रायर बरी भलायकी मतीचो उजवाड, तांच्या मोगाच्या मनशांचो मोग आनी जतन तांकां फोव कर. कश्ट संकश्टांत आसा तांकां तूं निवार बापा. भुरग्यां बाळांचेर कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. वायट वाटेन खोट्या वाटेन आनी सर तरांच्या संवसारी बांदपासांत आसात बापा, तुज्या उतरांत तांकां तूं सुटकाला पळय. सर वायट सवय सोडून तुज्या भुरग्यांनी उजवाडाचें जिवीत जियोंक फोव कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी हें मागणें हांव करता. आमेन. मोगाच्यान तुमकां समेस्ता. देव बरें करूं. वैयक्तीक रितीन एफेस घरां बरयल्लें पत्र तुमी वाचा आनी ह्या द्वारे वर्ती दैवीक आशिर्वादां तुमी जण घेया. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. प्रेज द लॉर्ड. दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैविक स्पर्शान तुवें धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्शान तुवें धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरां, दैविक स्पर्श आसा तुज्या त्या शब्दां. दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत, दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत. दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय. दैविक स्पर्शान तुवें धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श तुजो सोमिया